मनोज, तुमची आख्खी टीम येयलेली हा एका प्रोटेस्ट सपोर्ट करपाक हांकां चिंबलकारांक. पयले सोदेर सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर, नव्या वर्साची उनुनीत परबी. आता नव्या वर्साक पासून गोंयकारांक, नीज गोंयकारांक हांगा रस्त्याचेर वचचें पडटा ह्या बीजेपीच्या सरकाराच्या अंडर. एवरी इयर अशीच परिस्थिती आसता की न्यू इयर येता तेन्ना कोण ना कोण तरी खंयच्या ना खंयच्या गांवांत गोंयकारांक आपल्या हक्काक लागून, आपल्या गांवांक लागून रस्त्यार बसचें पडटा. आनी इतले जावन पासून, रस्त्यार बसून पासून हो सरकार गोंयकारांक अजिबात पळयना. आतां आयज 5वो दीस हांगा हंगर स्ट्रायक हो चल्ला. गांवांतल्या लोकांनी आमचे चिमलाकारांनी हेच्या पयलीं ह्या युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट आंदोलन केल्ले, वाड्या वाड्याचेर मिटींग घेतले, डोर टू डोर केल्ले, सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ले, सगळें केल्लें. पंचायतीन बोवाळ मारलो, पंचायतीन सरपंचाक दारेर धरलो, सगळें जालें. आनी जेन्ना फायनली स्टे ऑर्डर येयली ते आसतना पासून हांगा हें काम जें आयज चालू दवरलां ह्या सरकारान, हेचो मिनींग इतलोच की हो सरकार एक हुकुमशाही आनी एक दादागिरी करपाक सोदता. आयज हांगा चडशे लोक जे बोल्ला, चडशे चिमलाकार जे आसा आमचे, ते एसटी समाजाचे लोक आसा आमचे, आनी जे खरे नीज गोंयकार जावन आसा. आनी आयज तांकां हो सरकार असो रस्त्याचेर बसयता जेन्ना आमचे गांव हे लोकांनी शेतां करून, काजू करून जेन्ना निर्माण केल्ले, हे गांवांत प्रोडक्शन केल्ले, हे गांवाचेर आपले जीवन केल्ले, आयज तेच जीवन जे आहा ते काबार करपाक हो सरकार उठलेलो. हो सरकार हो दिल्लीकारांचो सरकार जाल्लो आसा, हो भायल्यांचो सरकार जाल्लो, हो गोंयकारांचो सरकार आयज उरोंक ना. आयज जेन्ना आतां इलेक्शन जालें, इलेक्शन येता तेन्ना दाराचेर गोंयकारांच्या येवन मतां मागप, गोंयकारांक पिशान काडप, हीच कामां ते करता. आनी एवरी टायम तेच चलयलां. पूण फायनली इलेक्शन जाल्या उपरांत तेंच्या कडल्यान जी स्टेटमेंट येता ते पळोवन अशें दिसता की ह्या मनशांक निवडून जर हाडला जाल्यार कित्याक हाडला. आमी आयकताले हांगासरली जी झेडपी आसा तिचे एक बायट पयली आमी मिडियाक ती सांगता की पयलेच दिसा जेन्ना विचारले तेन्ना ती सांगले की तो म्हाजो सब्जेक्ट न्हू, तो सरपंचाक विचारचो. मागीर दुसरे फावट तेन्ना विचारले तेन्ना आनी कितें भलतेंच सांगपाक लागले. सो हें जें आयज चल्लां हे बीजेपीच्या सरकाराच्या अंडर हे खूब भयानक आसा. हे फक्त चिमला गांवांनूच न्हू, आतां तुमी पयला पयर हालींच आरांबोल हरमल हांगा लोकांनी मशाल यात्रा काडली, थंय झोन चेंजा अगेन्स्ट आंदोलन जालें. तेच्या पयलीं कितलींशींच आंदोलनां ही कंटिन्युअस गोंयकारांनी केले आनी करीता. आनी नव्या वर्साची सुरवात पासून आंदोलनाच जाल्ली आहा. आनी हे जे आयज लोक इतले हंगर स्ट्रायकाक बसला, तितलीच मेसेज दिवपाक सोदता की आमचो गांव आमकां जाय. जे तयार लेक जे आसा, जेचेर लोकांचें जीवन आसा, लोकांची शेतां आसा, लोकांचे लायव्हलीहूड आसा आनी आख्खो गांव आसा, गांवचें अस्तित्व आहा, ते जेन्ना काबार जाता तेन्ना लोक मागता की हो प्रोजेक्ट बंद उडोवचो म्हणून. जाल्यार सरकार, हो बीजेपी सरकार, डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी जे तीग जाण जे आर आसा हे कशेंच आयकपाक तयार ना. रिजन सिंपल, आमी एवरी टायम सांगता, जावं ती IIT जावं ते युनिटी मॉल, हे फक्त प्रॉपर्टी डिलिंगेचे, रियल इस्टेटाचे स्कॅम आसा. हेच्या फाटल्यान रस्तो करून दुसरे तेंचे जे प्रॉपर्टीज आसा ते प्रॉपर्टीजांक वाड दिवपाक, रस्तो करपाक आनी तेंचे प्रॉपर्टी व्हॅल्यू आसा ती वाडोवपाक लागून हे सध्या ह्या सरकारान नेट धरलेलो. आयज गोंयकारांकडे आमच्या जागो घेतलो जाल्यार ताकद उरलेली ना. कित्याक असले प्रोजेक्ट हाडून प्रॉपर्टींचे रेट वाडवप, मागीर ते रियल इस्टेट धंदो करप आनी गोंयकारांक रस्त्यार उडोवप, हेच ह्या सरकाराचे धोरण आसा. आयज आमी रेव्होल्युशनरी गोन्साची आमची सगळी फॅमिली आयज नव्या वर्सा आमी हांगा पावल्ले आसा. आमी चिमलाकारांक, आमचे जे हांगा ग्रामस्थ आसा चिंबलचे, तांकां सपोर्ट दिवपाक, तांकां तेंको दिवपाक आमी फक्त इतलेंच तांकां आश्वासन दिवपाक शकता की ह्या फायटान जशे आमचे पार्टीचे भुरगे हेच्या पयलीं गांवांत ग्रामस्थ म्हणून वावरताले, तेंचे ते ग्रामस्थ म्हणून, विलेजर म्हणून ते सदांच आसात. आमी थंयसर खंयसरूच पॉलिटिक्स
इन्वॉल्व करपाचें ना आमी केन्ना करूंक. पूण एज अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो गांवच्या भायले जे आमचे भुरगे आसा, गोंयभरचे जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा, त्यांचो सगळ्यांचो तेंको आमी ह्या प्रोटेस्टाक दिता. आनी ह्या युनिटी मॉला अगेन्स्ट जी आमची लोकांची जी फायट आसा तेका आमी तेंको दिता. आनी लोकांक इतलेंच सांगता, आमचे गोंयकार सगळे आमचे जे हांगा बसले तांकां इतलेंच सांगता की तुमी धीर सोडचो न्हू. गोंय मुक्त जावपाक सुद्दां खूब वर्सां आमकां झगडचें पडलें, भारत मुक्त सुद्दां करपाक आमकां खूब वर्सां झगडचें पडलें. सो गोंय परते एकदां मुक्त करून आमच्या हातीन घेवपाक पासून आमकां मातसो टायम लागतलो, लोकांकूय थोड्यांक कळपाक टायम लागतलो. आमचे गोंयकार थोडे अजून मेरेन तांकां दिसता की आमी गोंयान पट्टे घालून भोंवले, हर हर मोदी म्हटले म्हणून आमचो गांव राखतलो आनी आमकां जॉब मेळटले म्हणून. त्या आशेन अजून मेरेन गोंयांतले पट्टे थोड्यांनी काडूंक ना. पूण खुबशे भुरगे आयज तांकां जाणीव जाल्ली आहा की हो बीजेपी सरकार तांकां कसो यूज करता, कशें तेंच्या कडल्यान काम करून घेता आनी आपल्या मनशांकूच फुडें काडटा. हे तेंच्यांनी पळयल्लें आसा. खुबशे लोक, खुबशे भुरगे सुदारलेले आहा, तांकां आपली चूक कळयली आनी ते आपलो गांव वाटोवपाक लागून फियरलेसली आपली नोकरेची पर्वा ना करता, आपल्या धंद्याची पर्वा ना करता, आपल्या फॅमिलीची पर्वा ना करता, आपल्या गांवांक लागून भायर सरोन असले प्रोटेस्ट करतात. हो एक भितरलो प्रोटेस्ट आहा. सो इतलेंच हांव प्रोटेस्टाक फूल तेंको दिता. देव बरें करूं.